बाब विजय सरदेसाय, गोवा फॉरवर्डचे अध्यक्ष प्रभाकर तिमले, सगळ्यात पयलीं तांचें अभिनंदन करता हांव, कारण विधानसभेन म्हणजे हे जे प्रोग्राम पत्रिका दिल्या ताचेर म्हज्या समोर 15 मिनटां दिल्या, तेंचे आभार मानता हांव. विधानसभेन 5 मिनटां मेळटा, हांगा पयलेच फावटी तेंच्यांनी 15 मिनटां दिल्या. आयच्या युवकांच्या मेळाव्यान खूब बरें दिसता तुमच्या समोर उलोवपाक. गोंयचो फुडार आनी गोंयचे गोंयकारपण दाखोवपाची एक संदी तुमच्या हातान आसा. हांव केन्नाय म्हणटा की आमचे प्रत्येकाचें नशीब प्रत्येकाच्या हातान आसा. तशें गोंयचे फुडारपण आनी गोंयचें जें भविश्य आसा तें तुमच्या भुरग्यांच्या हातान आसा, युवकांच्या हातान आसा. तुमकां योग्य निर्णय योग्य वेळाचेर घेवपाक जाय. आयज ती संदी येयल्ली आसा आनी ती संदी तुमकां कोण दिता तर गोवा फॉरवर्ड दिता. गोंयान ज्या पद्दतीन राजकारण चल्लां तें जर पळयत जाल्यार आज सकाळी एक मॅसेज आयलो. वाचतना म्हाका दिसलें की गोवा घातक राज्य म्हणून, एक्चुली गोवा घटक राज्य इंग्लिशीन बरयल्लें, वाचतना गोवा घातक राज्य म्हणजे गोंय हें घातक लोकांच्या हातान आसा आनी लोकांचें गोंयचें भविश्य धोक्यान आसा. हें गोंयचें भविश्य जर उज्वल करतले, बरें जर करतले, गोंय जर तुमकां बरें पळोवपाक जाय जाल्यार तें तुमी तुमच्या हातान घेवपाक जाय, गोंयच्या लोकांनी हातान घेवपाक जाय. म्हणून एक संदी आसा. हांव तेंचें खरेंच आज अभिनंदन करता की आयच्या स्टेटहूडच्या दिसा बरो योग्य निर्णय तेंच्यांनी घेतला आनी आयची ही युवकांची सभा तेंच्यांनी आयोजीत केली आनी उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद तांकां मेळिल्लो आसा. युवक जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना सबंद गोंयभर जर पळयत जाल्यार साद्या 11वेक आनी फर्स्ट इयराक एडमिशन घेवपाक भुरगे एडमिशनाक भोंवतात, तांकां एडमिशन मेळना. आयज परिस्थिती एडमिशनाची ही, पूण भुरगो जेन्ना शिकतकूच आपले एज्युकेशन कंप्लीट करता तेन्ना जॉबाचें कितें काय म्हणून तें जर पळयत जाल्यार काही प्रमाणात समजा जर एज्युकेशन फॅसिलिटीज गोंयान तयार जाल्यो जाल्यार जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज तयार जावंक ना. गोवा फॉरवर्डा कडेन पळयत आसतना एकाच दृश्टिकोनांतल्यान पळयता. गोंयच्या प्रत्येक भुरग्याक इजिली एडमिशन मेळपाक जाय आनी तेच्या नंतर समजा जर जावपाक जाय एज्युकेशन कंप्लीट करतकूच जाल्यार इजिली जॉब मेळपाक जाय. हे काम सरकाराचें. उपकार करिना कोणाचेर. सरकार समजा जर आसत जाल्यार ते खंयच्याच गोंयकाराचेर उपकार करिना, ते तेचें कर्तव्य. प्रत्येक भुरग्याक एज्युकेशन दिवपाचें कर्तव्य, त्याच बरोबर जॉब दिवपाचें सरकाराचें कर्तव्य. म्हणून हांगा समजा IT केलें, इलेक्ट्रॉनिक्स करतकूच त्या भुरग्यांनी पुण्या नाजाल्यार बेंगलोर नाजाल्यार हैदराबाद वचपाची गरज ना. त्या भुरग्यांक आयज हांगाच जॉब मेळपाक जाय. म्हणून आमी परत परत विधानसभेत बोल मारता की बेश्टे नांवांक तुमी IT म्हणनाका. आमकां वाज येयलो. 15-20 वर्सां जालीं आमी आयकता हांगासर ITक लँड घेतल्या, थंय आनीक कितें केलां, थंय आनीक कितें तरी करता. असलें करनाका. ही फटिंगपणां करपाची ना. हे आमचे भुरगे. आमी म्हणटा की हो युवकांचो देश, युवकांचो देश जाल्यार ह्या देशाचें भविश्य युवकांच्या हातीन आसा. आनी देशान जर युवक आसात जाल्यार गोंयान निश्चित युवक आसात आनी गोंयचें भविश्य जर आसत जाल्यार त्या युवकांच्याच हातान आसा. मित्रांनो, हांव चड उलयना की आमकांय दिसता प्रत्येक भुरग्याक
कॉलेजीन एडमिशन मेळपाक जाय, प्रत्येक भुरग्याक हायर सेकंडरीन एडमिशन मेळपाक जाय. पूण सरकाराचो विचार कितें, आसलेली कॉलेज बंद करता. हें दुर्दैव आमचें न्ही, सरकाराचें न्ही, भुरग्यांचें. आमकां दिसलेलें की इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड आयला, सरकार कितें बरें करता म्हणून, पूण सगळी फटींगपणां करता. म्हाका दिसता 2 ते 2.5 वर्सां जालीं कितलेशेच प्रोजेक्ट, कितलेशेच एंटरप्रेनर येवन रावल्या, पूण तांकां परमिशनच दिना. कित्याक? सोडल्या शिवाय गाडी फुडें वचना. पूण जे 50,000 युवकांक जॉब दितले म्हणून लोकांची पळय फटींगपणां करता, लोकांची पळय दिशाभूल करता, ते जर एकंदरीत पळयत जाल्यार दुख्ख दिसता, मन रडटा भितरल्यान. आमी प्रामाणीकपणान काम करता, तो विजय आसूं, रोहन आसूं, आमी प्रामाणीकपणान काम करता. आमकां चिंता आसा युवकांची, गोंयची चिंता आमकां आसा. म्हणून विधानसभेन आमी बोवाळ मारतात, म्हणून विधानसभेन आवाज करतात आमी. कारण हेंची जी फटींगपणां आसा आनी हेंचे पळय जे कितें कारनामे आसा पळय, आमी आमच्या उक्त्या दोळ्यांनी पळयल्ले आसा. केन्ना पर्रीकाराची पळय तुमकां स्टायल खबर आसतली, तूं 8 दिसांनी यो, तूं 15 दिसांनी यो, तूं 30 तारखेक यो, तुजें करता काम. मागीर एक दीस एकटो भुरगो हांवें कॉल लेटर व्हेलें आनी दिलें प्रायवेट कंपनी. आपूण ताजे कडेन उलयता, तूं 8 दिसांनी यो. भुरगो 8 दिसांनी गेलो, आरे रे म्हणपाक लागलो, तो ना, खंय तरी भायर गेला, एक 2-4 दिसांनी यो करता तें. आपूण करून घेता न्ही तें. बरें, एक 10-15 दिसांनी तो परत येयलो भुरगो. कितें? अरे त्या फोन म्हाका चलाय. तर तो म्हणपाक लागलो, भाई तें म्हजें काम जालें, पेडे हाडल्या. ताका बाबड्याक खबर ना, तेजें आपुणूच काम जालें आनी हो बंडलां मारीत आसा. सो अशा प्रकारच्यो ह्यो खबरी गोंयांत चल्ल्या, तुमकां कळूंक ना. तुमची ट्यूबलायट म्हणजे तुमी आतां तुमचो कितें चेंज करचें पडलें, चोक चेंज करचो पडलो. म्हणजे असले पळय ह्यो काणी आसा पळय, ह्यो विधानसभेन आमी खूब आयकल्या आनी आमी आतां तयार जाल्या. तो विजय आसूं, तो रोहन आसूं, आमी तयार जाला. आमकां कळटा कोण बंडलां मारता आनी कोण खरें उलयता. म्हणून तुमी तुमचो चोक चेंज करपाक जाय, तुमची ट्यूबलायट टाक करून पेटपाक जाय. हे पळय, हे आयज पळय जॉयन जाल्या पळय, तेंची मातशी लेट पेटली, पूण आयज पेटली. ती गरज आसली पेटपाची. आयज सबंद गोंय पेटपाक जाय. आनी ते जर कोण पेटयतले जाल्यार गोंयकार पेटयतले आनी गोंयचे यूथ पेटयतले. ती जबाबदारी तुमची. तुमकां गोंय कशें जावपाक जाय तें दिसपाक जाय, ही तुमची संकल्पना आसपाक जाय. आमी पयर सगळ्या चडशा मतदारसंघांनी भुरग्यांक चित्रां रंगोवपाक लायली. म्हणजे 10 वर्सां नंतर गोंय तुमकां कशें आसपाक जाय. म्हणजे ल्हान भुरग्यांनी सुद्दां आपल्या मनांतले गोंय, आपल्या संकल्पनेंतलें गोंय एका कंपाऊंड वॉलाचेर रंगयलें. म्हणजे तांकां सुद्दां दिसता की गोंय हें ग्रीन आसपाक जाय. म्हणून बावडो आत्तां आमचो तो मिशन बायपास ताणें सुंदर उलयलो तो. आमी तेजेच बळी. आमचो ऑडवल पाल म्हणटा तो गांव, त्या गांवांतल्या लोकांक घेवन तेंचेर अन्याय जाला म्हणून तांकां घेवन हांव मुख्यमंत्र्या कडेन गेलो, मिटींग घेतली. त्या 20 लोकांच्या समोर आनी म्हज्या समोर आनी लक्ष्मीकांत पार्सेकार मुख्यमंत्र्यांच्या समोर तो मायनवालो सांगता, एकट्या माजी सरपंचान म्हटलें की तुमी मायन जी आसा पळय ती इल्लिगली चलयता. तो त्या उतराचेर तो म्हणटा मुख्यमंत्र्याच्या समोर की तूं अशें जर उलयशीत जाल्यार तुका हांव भितर उडयतलो म्हणून. कितें कापसतात मायनवाल्याची ती पळय, म्हज्या फुड्यान हांव टाक्कर उबो रावलो, कापस जाल्यार ताका भितर उडय. तुका जर मुख्यमंत्र्याच्या समोर हांवें सांगलें तुका कापस जाल्यार ताका भितर उडय. मायन चलोवप म्हणजे कितें? जेन्ना पळय मायन सुरू जाली तेन्ना हांव त्या काही 4-5 लोकांक घेवन त्या मायनवाल्या कडेन, ते ऑफिसर्स आसा तांच्या कडेन गेलो आनी तांकां विचारलें, अरे बाबा तुमी लोकांक विश्वासान घेवंक ना, तुमी ग्रामपंचायतीक विश्वासान घेवंक ना आनी मायन सुरू कशी केली? ते म्हाका कितें सांगता, आमकां लोकांचें कांय लागना, आमकां ग्रामपंचायतूय लागना. मुख्यमंत्र्याक सांगलें हांवें, हे अशें म्हणपी लोक जांकां केंद्र सरकार लागता
ते लोक एक दीस सांगतले आमकां हे स्थानिक सरकारे लागना, म्हणजे ह्या मायंडवाल्यांक चड माथ्यार बसोवं नाका. हांव हांगाच्यान सरकाराक सांगता, एक दीस मायन काडटा काडटा तुमकां केन्ना गिळटले पळय हे तांकांच कळचें ना. खूब सरकाराचे गजाली आसात. आयज समजा गोंयांत समजा जर आमी पळयत, कोण सुखी आसा? तुम्ही सांगा, तुम्ही कोण सुखी आसात? तुम्ही सुखी आसात? यूथ म्हणून तुम्ही सुखी आसात सांगा. प्रत्येक भुरगो सरकारी नोकरे फाटल्यान धांवता, ते तरी सुखी आसा ना? ते रस्त्यार. कोण रस्त्यार? ते लायफ गार्ड आसा पळय ते रस्त्यार. पॅरा टिचर्स आसा, तांच्या कडल्यान काम करून करून घेतले. एका टिचराक 18,000 मेळटा, एकट्याक 10,000 मेळटा, जाल्यार एकटो 40,000 जोडटा. ह्या वेगवेगळ्या एकच काम करणाऱ्या लोकांक वेगवेगळो पगार कित्याक? तुम्ही लेबर पळयात, तुम्ही गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटान वर्कर आसा पळय तांकां ते रस्त्यार. आणि व्हडले त्याच्या फुडले जर पळयत, गव्हर्नमेंट सर्वंट हॅपी नाच, गोंयचो लोक हॅपी नाच. बरें, त्यांच्या पार्टीचे तरी लोक हॅपी आसा? ते ना. आता आम्ही त्यांच्या बद्दल चड गाळी तांकां मारपाची गरज ना, कारण जो सभा जाता पळय आणि ते पळय ते गाळी मारता पळय तितलेच तांकां पुरो. म्हणून हांव चड ह्या विशयाचेर आनी तेंचेर चड हांव उलोवपाक वचना. कारण एखादो जर टीचर आसत, गुरू आसत, त्या गुरूकच खबर आसता आपलो भुरगो कसो तो, आणि तोच तेच्या बरोबर सांगपाक शकता. म्हणून एखादो एकटो गुरू आपल्या शिष्यांचे बरोबर कपडे कशे काडपाक जाय ते बरोबर त्या व्यासपीठा वयल्यान काडटात. मित्रांनो, आमकां आमचे विचार मांडपाक आपले लोक जाय. आमकां हायकमांड नाका. हो प्रत्येकाचो विचार आसा. प्रत्येकाक जाय बदल जावपाक जाय. प्रत्येकाक दिसता की आता खंय तरी बदल जावकूच जाय. म्हणून लोकांक पर्याय जाय. लोक पर्यायाच्या शोधान आसा. लोक गोवा फॉरवर्डा कडेन एक वेगळ्या आशेन पळयता. खूब जाणांक अशें सरकार तेंचे आमकां, म्हाकाय भंय दिसतालो पयलीं, आतां हांव भियेना. कितें करतले? कितें करतले? हांव प्रामाणीक मनीस. हांव केन्नाच वायट काम करना. हांव प्रामाणीक इतलेच खातीर जालो की हे लोक सूड बुद्धीन वागता म्हणून म्हाका चड प्रामाणीक जावचो पडलो. आयज गरज आसा तुमकांय बी. तुम्ही प्रामाणीक आसपाक जाय. जर तुम्ही प्रामाणीक आसात, जर तुम्ही सत्य आसात, जाल्यार तुमच्या वाटेक कोण वचपाक शकना. कोणी तुमचे कितें ते करचे. हांव सांगता केन्ना केन्नाय हांव प्रामाणीक आसा. आणि इतले करूनय समजा जर तुमचेर आळ घालपाक जाय, विजय सरदेसाय भशेन जर खंय तेचें नांव समजा जर खंय गोवपाक जाय, खंय जर घालपाक जाय आनी ताका अडकोवपाक जाय, जाल्यार तशेंच तुमच्यान अडको येता. आनी तशें जर अडकोवपाचें आसा जाल्यार खंयच्या वेळाचेर नरेश सावळ भितर वचपाक तयार आसा. आणि ते गोंयकारा खातीर, गोंयच्या लोकां खातीर हांव दिवचलेंतल्यान येयला. दिवचल म्हजी कर्मभूमी. अरे दिवचले खातीर आमी काम केला, दिवचलच्या लोकां खातीर काम केला आणि प्रामाणीकपणान काम केला. आणि दिवचलकार हांव सदांच म्हणटा, स्वाभिमानी दिवचलकार. एका वेळाचेर म्हजो घात जालो, बरे त्रास जाले असतील, पण दिवचलच्या लोकांनी म्हाका सांबाळ्ळो. हांव वयल्यान सकयल पडटा असो जालो, पूण दिवचलच्या लोकांनी म्हाका सकयल उडोवपाक दिलो ना. अलगद आपल्या हातान झेल्लो आणि म्हाका विधानसभेत वचून बसयलो. अरे अशाच प्रकारचे गोंयचे लोक, गोंयच्या लोकां बद्दल गोंयचे लोक कशे आसात ते पळोवपाक जाय, आयकपाक जाय जाल्यार गोंया भायर वचून पळयात. ते आदरान गोंयचे नाव घेतात. म्हणून तुमची आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा. गोंय सांबाळपाची, गोंय फुडें व्हरपाची, आणि ती ताकद फक्त गोवा फॉरवर्डान आसा. आणि गोवा फॉरवर्ड हे काम करपाक शकता. कारण आयज जर गरज जर गोंयांक आसत, लोकांक वाज आयलो आता खंयचे हायकमांड दिल्लीक विचारपाक जाय, 8 दीस वतले 10 दीस ना.
डिसिजन ताबडतोब आयचे डिसिजन आयचंच जावपाक जाय. हे काम गोंयांतले सरकार, रिजनल पार्टी, लोकल पार्टी समजा जर सत्तेर आयली जाल्यार हेच काम जावपाक शकता. आणि हे काम तुम्ही करपाक जाय, तुम्ही गोंयकार म्हणून करपाक जाय. ही तुमची जबाबदारी. मागीर मात्र रडू नाका आमचे अशें जालें आनी तशें जालें म्हणून. पळय तांकां उशिरा कळ्ळें, पूण देर से आए लेकिन दुरुस्त आए. मागीर रडप ना. आयज जे आमी डिसिजन घेता ते सारखे घेवपाक जाय. मित्रांनो, सुंदर अशा कार्यक्रमाक उपस्थित रावपाक मेळ्ळें आनी युवकांच्या फुड्यान उलोवपाक मेळ्ळें. युवक म्हणटा, हांव परत परत सांगता, युवक हे आमचें भविश्य. आमचे काही लोक 60 जाले, हांव 50 जालो. पूण वेळ वयता. 5 वर्सां पयलीं हांव 45 वर्साचो. ताच्या पयलीं इलेक्शनाक पडलो. ताच्या पयलीं कितलो आसलो? 40 आसलो. पूण वेळ वयता. अशी तुमची वेळ वचपाक दिवं नाका. तुमचे कडेन आयज संदी आसा, ती संदी घालोवपाक दिवं नाका. ती संदी योग्य वेळाचेर त्या संदीचो वापर करपाक मेळपाक. मागीर रडप ना. अभिनंदन करता तुमचे आयज की तुम्ही मोठ्या संख्येन हांगासर उपस्थित आसात. तुमच्या कडल्यान गोवा फॉरवर्डाक एक नवी आशा आसा. त्याच प्रमाणे तुमकां युवकांक गोवा फॉरवर्डा कडल्यान एक मोठी आशा आसा. आमी सगळ्यांनी एकमेकाक सहाय्य करू. अवगे धरू सुपंथ. म्हणजे हांव आतापर्यंत जो आयला पळय तो सहकार क्षेत्रांतल्यान, कोऑपरेटिव्ह मुवमेंटांतल्यान आयला. आयज पर्यंत आमी एकामेकाक दुसऱ्याक हेल्प करीत आयल्या, एकामेकाक फुडें घेवन हातान हात घेवन फुडें वचत आयल्या. तशें तुम्ही सगळ्यांनी एकामेकाचो हात हातान घेवन फुडें वचपाची गरज आसा. काही लोक फाटी आसात, तांकांय फुडें हाडपाची गरज आसा. ही जबाबदारी तुमची. कोण तरी तुमच्या खातीर फुडें सरल्यात, तांकां प्रेरणा दिवप, तांकां फुडें घेवन वचप हें काम तुमचें. आनी तेच्या खातीर काम करप तुमचें खूब गरजेचें आसा. मित्रांनो, तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा येता आयच्या दिसाच्यो. गोवा फॉरवर्डाक बरें उज्वल भविश्य मेळचें आनी तितून आमचोय सहभाग आसचो अशें मागता आनी म्हजे 2 शब्द सोंपयता.